तूं घेवचा बेन फ्रेंड उजा नेश करप आमकां. कितें जालें? कित्याक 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 चाळवता? कोणाचें चाळवता? कोण कितें म्हळें? काल मायना रेस आसलो रे. रेस कोण केल्ली ऑर्गनायज? ऑर्गनायज केलो ना, पूण रेफरी आमगे अमरीश कामत. तो आहलो, हय. 1 2 3 नंबर घेताय. स्कॉट्याचे नंबर आसा, वन आहा ताका वन दिताय, टू आहा ताका टू दिताय. फोर पडलो, फोर. तुगे नंबर चवथो आहलो. 1 2 3 4, म्हणजे मागीर 5 6 आसले. आसताय ते. रेडी मरे, हात धांवपा. एस एस रावपाचें. एस कोण रावपाचें. हय. रेडी? ओ. 1 2 3 गो. सगळे धांवले. हय. पिशा भाशेन धांवताय. 1 2 3 म्हळ्यार धांवपाचें न्हू मागीर. ओय. मागीर तूं तूं तेय धांवले, 5 6 7 तेय धांवले. मागीर तूं कित्याक धांवलो? हांव कित्याक धांवतलो? 1 2 3 4 म्हणला, मुगे 4 नंबर आसलो रे, हांव कित्याक धांवपाचें? अरे रस्ता दा हलकटा, 1 2 3 गो म्हळ्यार सगळ्यात धांवपाचें. तुगे कुमार येवपाना थिंगा फोर म्हणपा. पूण तेणें सांगिलां चोय नंबर म्हटली धांवपा म्हणूंक लागलो. अरे पूण ते मुळे येवनो मात गेट सेट वेसाचो फिट गो. फाटल्या मुजे कोण येवन शॉट मारले, तसो धांव म्हणूंक लागलो. मागीर तूं धांवलो? धांवलो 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 धांवलो. पयलीं येयलो. निमाण येयलो. मागीर आतां खंय वयता? प्रायज घेवच्या वयता. प्रायज? अरे बाबा, निमाण येता तेका प्रायज येना. जो कोण पयलीं येता तेका प्रायज येता. तूं निमाण येयला, तुका प्रायज ना. तूं करपा ना. तूं केन्ना मिसा मिसा गेल तूं फादरागे? सकाळ शर्मा कितें सांगलो फादरान? कितें सांगलां फादरान? आं? कितें सांगलें फादरान? जो कोण पयलो येता तो लिमाणो जातलो आनी लिमाणो जाता तो पयलो जातलो म्हूण. मागीर मुगे प्रायज न्ही, म्हाका प्रायज येना, प्रायज येना रे. अरे बाबा, ते मिसा सांगता ते दुसरे आनी रेसी दुसरे. हेका लागून मरे मनशार काजार जावपा शिरीपणा. तूं काजार जाला, तूं तकलेर आलोला आलोला. हांव आंकवार आहा, आमी still untouchable body, this is untouchable. आमी स्टील आंकवार, अनमॅरिड. अनमॅरीड, अनटचेबल, पूण कुमान बरी आहाय. तुगे फोन केल्या त्यो आन्सर कोताय. कोण रे प्रतीक्षा म्हणटा? कोण रे? प्रतीक्षा. केलोले पट्टे फोन घेता कोण? प्रतीक्षा म्हणून मुगे कुमान हा. आत प्रूफ कोण? तुजी मायन कोण दिली कितें रे प्रतीक्षा म्हणून? प्रूफ कशें राव. कोण प्रतीक्षा म्हणून कुमान हा. स्पिकराचे घातचो. घाली हय जाल्यार केन्ना आयकिल्लें ना मरे हांव. आतां आयक. आयक आयक आयक. आप जिस नंबर पर संपर्क करना चाहते हैं वो अभी व्यस्त है, कृपया प्रतीक्षा करें. हे कोण प्रतीक्षा म्हणटा तें? हे कोण रे प्रतीक्षा उलयता कोण? तुजी पायगे कुमान ती. तुजी पायल मोसणी पयलीं कोण नांवां करून गेलो तो पाळ पडल्या. प्रतीक्षा म्हणून कितले जाणा? तो आप जिस आदमी को संपर्क करता है कितें कितें हांगा म्हळे? आप जिस आदमी को संपर्क कित गाडी होणा बोळ्या कतो कतो सारखे सागरे केले. अरे आप जिस आदमी को संपर्क सात हसता गेला है वो अभी व्यस्त है, कृपया थांबा. प्रतीक्षा म्हणाली थांबा थांबा. थांब मोठो शेतां रोपताय तो मरे तूं म्हाका सांगता थांबा थांबा. बेन चोय रे, एक चेडो पोळा मोटरसायकल घेवन. अरे बाबा, जोत्रा फोन मार रे, मातशें जोत्रा फोन मार रे. आहा दोतोर आहा. ही दोतोर मरे राजस्थानाची. आनी तेजे गोंयकार कोण आहाय तुकडे? हॅलो हॅलो दोतोर, मातशें बेगीन यो गे. एक चेडो पोळा मोटरसायकल घेवन, मातशें यो गे, आगे यो गे. हेलो. ओ. कौन बात कर रहे हैं? हिंदी में बात करो. आगे माई मोदी के कुमाने किती रे? कोण? हिंदी नु लोय, हिंदी में बात करो ही. ते सांग, आमगे शेत रोयनाय भात करपा. माय भात गिरणी को वता, भात कांडिता, तांदूळ भाकरी पाय हात म्हणून सांग. हेलो दोतोर, हम बात नहीं करता. हमारा माँ शेत रोयता है, वो बात हम उकोड़ता है, गिरनी गालता है, मैं तांदूळ होकर हम जईता है. हेलो. हेलो. हिंदी में बात करो, कुछ समझ नहीं आ रहा है. अरे ती हिंदी उलय मुठा, ती कोकणी कोण हा? हिंदी उलय ही. थोडा थोडा हिंदी शेवटी रे. शेवटी मारो. शेवटी. तू पडेगा तो पडेगा. ओके, हॅलो दोतोर. हो. सुन, हॅलो दोतोर, एक लोंडा गिरोंडा फ्रॉम हिरो होंडा. हेच किती, हेच किती, हेच किती ना तू सांगितलं किती ना? एक लोंडा गिरोंडा फ्रॉम हिरो होंडा. ओ लोंडा म्हणतो कोण? लोंडा म्हणो चेडो. आणि सकल कोण म्हणटा ते? गिरोंडा. आणि मोटरसायकल? Hero Honda. कित्याक तूं कोणा मारयता येयलोले दिसता तुगे आर्गुसांव आसते. आतां तूं तेंगे कोणाको दादागिरी करतालो? थिंगा कोणा मारयतालो? हिंदी फिल्म डायरेक्टर. होय, गोंय येयलो मरे तो. गोंय येयला. हिंदी फिल्म. छाजा येयला. कितें येयलो म्हणटा तो? तुगे ते पयशान येयला, तुगे पयशान येयला. डिस्कशन कोता हे आमगे हिरोईन वयल्या गोंयची. हय. ना ते ना म्हणतो गोंयची न्ही म्हण हांव. आमगे गोंयची हिरोईन वयला. म्हाका सांगता. कोण रे? सांगू प्रूफ करी तूं, प्रूफ करी. दिसता गोंयची हिरोईन म्हणका तेमी एक पास आमगे गोंयची हिरोईन वयला, प्रूफ करी. शुअर जाण तूं? ओ, प्रूफ कर. मिनीन दे बांदार. हय. खंयचो? बांदा वयलो. बाणालेचो. बाणालेचो ती बेनावली बांद आहा. कितको कळ्ळो तुका? हा? कितको कळ्ळें? मिनीन दे बांदार आहा, बांदार म्हणजे तो बांदा वयलो. पिठे दे बेनावली हुचो? म्हणजे पायतो. कुसतो? बेनावलीचो. कितको कळ्ळो तुका? पिटेर दे बेनावली, चोय बेनावली म्हूण गांवचें नांव आहा. बेनावली, बेनावली, चोय बेनावली नांव आहा. आंतोनेत दे मायना खंयचें? मायनेचें. कितको कळ्ळें? अरे, आंतोनेत दे मायना, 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 मायनेचें, मायनेचें. सुकोर दे सांताक्रूज. हय. खंयचो? अरे, सांताक्रूज तो सुकोर दे सांताक्रूज, चोय गांवचें नांव येता. गांवचें नांव येयलें म्हणटच कळ्ळो तो थिंगा म्हूण. तेच भाशेन हांव सांगत, ती हिरोईन आमची, आमगेली. गोंयची? हय. कोण रे ती? ऐश्वर्या राय. खंयचें खंयचें? खंयचें? रायचें, राय. ती बी तेंगे घर मोण पडलां, ती हें ना, प्रूफ ना. ऐश्वर्या राय रायचें. आनी खंयचें राय म्हणटा रे लास्टाक? आतां लास्ट राय आहा म्हणजे रायचें. आनी खंयचें हो सांगत म्हाका मंगळुरा म्हूण सांगता. आं? कितें जाता? साहेबा, ही गार्बेज कित्याक दोल गोंया? इवन ससड्या पोंड रे साहेबा. संस्कार वयल्यान येयलो. ससड्या येयला. अरे, ऐश्वर्या राय रायची न्हू तें, ते आनी खंयचें हिंग गोंयची न्हू तें. म्हाका राय कित्याक येयला? आमगे गोंयचें नांव कित्याक घालें तेका? आमगे गोंयचें नांव कित्याक घायला? पायत ना, बोबको तूं, बोबको. तूं बोबको तूं. कित्याक बोबको? काल म्हाका सांगतालो मुंबय वयता म्हूण. बॉम्बे. हय. मागीर? मागीर कितें आहा? हिंग कितें आहा म्हणजे कितें जालें तें नोक तूं. कितें जालें? हांवें ट्रेनीची तिकेट काडली मडगांव टू बॉम्बे. हय. आतां मडगांव हांव स्लिपर, हांव स्लिपर, हांव तिकेट घेवन ट्रेनी गेलो. ट्रेनी गेल्यार कितें चिकार! अरे, तिकेट मोको आहा, थिंगा कोणा पाय माय न्हिदोना. तिकेट मोको आहा, उठ म्हळ्यार कशें उठ नाय, दब भोना. हांवें मागीर कितें केलें जाणा तूं? प्लास्टिका सोरोप हाड मरे आनी दोब्या भितर उडयलो आनी सायब गोड मारली, शाप आया, शाप आया, सोरोप आया, सोरोप आया, सोरोप येयल म्हण रे सोरोप. आनी सोरोप म्हणाका धांवले, दोब सोड धांवले. त्या प्लास्टिका सोरपा बीन बीन धांवले. दोग ना किश्योच नाही, ती फॉरेनर मस्त, तांकां कळना ना कितें तें. हांवें सांगलें, snake on the floor, snake on the floor म्हणे. उडी मारली आसतली. ते धांवली. मागीर हांव पड ट्रेनी न्हिदलो, कटाक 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 कटाक, इतलो उगड आसा म्हाका. न्हिदलो, सकाळ जाली. सकाळ उठलो, उठलो, चाय रे, चाय रे, कोण येयलो? पावला बमय. हांवें सकाळ उठून चोयलें, मागीर सगळे बॉम्बे पावलो म्हूण. विचारलें, भाई साहब, ट्रेन किधर पहुंचा हे म्हणे. तो म्हणलो, कितें ट्रेन हुंय पावल्या? हय, ट्रेन हुंय पावल्या? ट्रेन मडगांव आहा म्हणलो. कितें रे? ट्रेन मडगांव आहा. हांवें म्हणलें, ती कितें जालें ना म्हणलो. हे दोब्या म्हणलो, राती एक सोरोप आसलो, तेका लागून दोब हिंगात दवरला आनी मुखार ट्रेन आहा ती गेली म्हणलो. उदू आतां हातराशीत. हांव मडगांव आहा, मुगे पाय मागीर वयलो पिट्यार वयल्यार रशियन वयले येवपाक या बाबा म्हूण. आमगे ती माय आसलो जाण तूं? कोण? ती माय आमगेली उडी मारती. हय. अरे हे रे, आज मरे मुगे बर्थडे रे. कांय ना रे मुकडे, फ्रेंडा कितें पियतो म्हळ्यार. कांय सांगील मुरे, पळय दुबाय एअरपोर्टार म्हाका 50 लॅक्सांची लॉटरी लागल म्हणून. 50 लॅक्स? तुका कितें जाय ते देश पेज कर, बर्थडे वत गेली. त्या सगळ्या फूल इलेक्शन बाणाल तूं बसत रे बाबा. हय, पण एक खरें दीत मरे पयशे? दिता. शुअर मरे? हॅलो इनास, एक काम कर बाबा, तुका कितू फ्रेंड आहाय न्हू तितल्या तूं घे मरे आनी अनुष्का बोस. पळय रे, बील हांव हारी कोत रे, आज बर्थडे, बील हांव हारी कोत. फॉरेन कोत मरे. कोत म्हाका तें आहा रे, गुगली पे आहा. कोण? अरे गुगल स्कॅन दित कोताय तें माहिती. वय वय, बस बस बसय. कितें 10 जाण 20 जाणां बसय. 20 म्हळ्यार उणें जालें, 50चे. 50 जाण बसय, बरो बोकडो मेळ रे, कातोरी आतां काय. ओके ओके, खरें कोत मरे पयशे काय मरे. आनी एकलो. आं हॅलो, आं मारियो, एक काम कर, सगळे फ्रेंडा घे मरे, आलोन्सा बोस, हांव मागीर येता. बील पयशे आहाय मरे? गुगली आहा म्हणलो तुका. आं, तेका गुगली आहा खंय. आखी कुटरे फुटबॉल गेम तुका बसय. ओके, हांव आख्खे जाण बसय, गुगली आहा ते कडेन. रे ताकाय म्हणो कोणा, तोय अनपड रे, कळ्ळें तुका न्हू. हय, बसय बसय बसय. जालें मरे. ए पुण्याक हांव कितें सगळें अरेंजमेंट जाला, पयशे तुवें हारी करपाचें. कांय बी नाका. हांवें रे हांव मरे मिसा गेल्लो. हय. आयज बर्थडे म्हणून मिसा गेलो. हांव मीस केन्ना आयकना रे, म्हाका झेम येत रे मिसा गेल्यार की. आयज गेल्लो मिसा, फादरान मरे सेरमांव सांगिला. बरो सेरमांव, बरो सेरमांव. आतां आमगे कॉरेज लागतो न्हू. फादरान सांगिला, लायफ चेंज करे. हय. सो लायफ चेंज म्हणजे कितें? तुम कितें सांगलें आयकपा नाय. गांधीजी गेले, तीग जाण माकोड आहले. हय. ते तीग जाण माकोड म्हणजे एक दोळ्याचे हात दोन आहा, एक कानाचे आहा, एक तोंडाचे आहा. तेका रिजन आहा. तेच भाशेन मनशान धांवपाचे. दोळ्याचे हात दोन आहा तो म्हणलो, बुरा मत देखो. म्हणजे? म्हणजे मोबायलाचे मळबा कलरा पिक्चर बी चोय नाकाय, कळ्ळें न्हू? बापागे बायलांची बी आस को नाकाय. सोंडी I, सोंडी I, बुरा मत देखो म्हणलो. दुसरो माकोड म्हणलो, तोंडाचे हात दोन आहा तो म्हणलो, बुरा मत बोलो. म्हणजे कितें? एगे बायले खबर सांगता, हांव ती बायल तेका बऱ्या, तेगे गो तेका बरा, येसो खबरो को नाका, बुरा मत बोलो. तिसरो माकोड म्हणलो, कानाचे हात दोन आहा, बुरा मत सुनो. म्हणजे कोणे कितें सांगो तुका, आयक नाकाय, आयक नाकाय. येसलो एक तरी माकोड म्हणलो जाय, आयज तो जाय म्हणलो. तूं बरें न्ही रे. ते बुरा मत देखो, बुरा मत बोलो, बुरा मत सुनो. एक तरी वन सेकंड. हा, बिला लागो फोन येयला. हा, हॅलो. हा, कितू जाला बिलू? इतल्याचे 18,000. ओ, येता येता येता. तेका घेवन येता, गुगली आनी हाडा समजो, तेका घेवन येता. हा हा हा, बेन तेंगे फोन येयला, 18,000 बील जालें. चल वचोन बरी. हा, चल, यो यो यो. बेन, 18,000 बील जालें, यो मातशें, यो यो. बेन, 18,000 बील जालें, मातशें यो रे. म्हाका आयकोंक ना रे. कित्याक? हांव गांधीगे तिसरो माकोड जाला, बुरा मात सुनू. बस. बरें, आयको येना.